जो सालेगांव रस्तो आसा तो अजून हे जावंक ना आनी ताका लागून काँग्रेसीन काल मोर्चा आयलो आनी तुमचेर खूब आरोप केले की अजून काय तुम्ही खंयच लक्ष दिनात म्हणून हे बाबतीन कितें सांगूंक शकता तुम्ही? जर आता वता आसतना त्या वाटेन जर पळयत जाल्यार काँग्रेसीन तो मोर्चा व्हरच्या पयलीं पावस पडला त्या कारणान डांबर जायना सो सकाळींच आमी कॉन्क्रिटींग स्टार्ट केलेलें. म्हणजे एक दीस पयलीं हेका प्रिपेर करचें पडटा. एक दीस पयलीं सगळें मटेरियल डंप केलें आनी कालच्यान ऑलरेडी कॉन्क्रीट घालूंक स्टार्ट केलें आमी. फक्त पावसान तो रोड म्हणजे डांबर तो पिड्ड्यार जावचो न्ही म्हणून सो ताका लागून आमी ऑलरेडी म्हणजे आमकां सांगपाची गरज ना. आमी ऑलरेडी वी आर रिस्पॉन्सिबल. आमची पंचायत सालिगांव पंचायत तेय काम करता. डेप्युटी सरपंच उत्कर्शा ते जाल्यार अक्षरशा सायटीर उबे रावन हे कंटिन्युअसली थंय काम करीत आसा. म्हाजो पंचायत स्टाफ म्हाज्या ऑफिसांतलो स्टाफ थंय उबे रावन मॉनिटर करता. आमचे PI पयलींचे आशिल्ले माजीक आतां थंय मिलीन आयिल्लो आसा तो तेजो स्टाफ घालून म्हणजे लोकांक त्रास जावचे न्ही म्हणून हे कंटिन्युअसली सगळे एकठांय येवन युनायटेडली आमकां खरेंच आमी रिस्पॉन्सिबल पीपल आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आमी हें काम करीत आसा. कॉन्क्रिटींग ऑलरेडी स्टार्ट जाला. फुडलो तो स्ट्रेच जालो. कॉन्क्रीट काबार जातकूच आमी थंयच्यान फुडलो एंटायर स्ट्रेच आसा अप टू टेम्पल आमी थंय पेवर्स घालता. सो पेवर्स घातले जाल्यार पावस म्हणजे येवं कितें येवं कांय ना. कित्याक लास्ट टायम आमकां पावसान त्रास जाताले आमी पेवर्स घातले. अरावंड 2000 स्क्वेअर मिटर पेवर्स आमी ऑलरेडी आतां स्टार्ट करतले. सो म्हाज्या दिसपान एक 2-3 दिसां भितर हे मेजर जो स्ट्रेच आसा जो लुट्स कॉन्वेंट स्कूल थंय आसा तर भुरग्यांक त्रास जावचे न्ही तेंच्या पेरंट्सांक त्रास जावचे न्ही ताका लागून प्रायोरिटीन आमी हो पयली रोड घेतला. थंयच्यान फुडें कंटिन्यू पेवर्स घालतले. आनी टेम्पररी सोल्युशन आसतलें काय ओन्ली फॉर मनसून म्हणजे मनसुनाक लोकांक त्रास जावचे न्ही म्हणून मागीर वन्स मनसून इज ओवर ते प्रॉपर हॉटमिक्सिंग जातलें. पूण सिमेंट जर घातलें जाल्यार ते म्हाका दिसता 2-3 म्हयने ते सिमेंटाक काय कॉन्क्रीट ते सिमेंट म्हणल्यार कॉन्क्रीट ते पयलो आसलो कॉन्क्रीट मिक्सर येवन थंय कंटिन्युअसली ते भरी जाता. सो आमचो एकूच हेतू आसा की लोकांक त्रास जावचे न्ही ताका लागून कॉन्क्रीट घालून आतां आमी 1-2-3 म्हयन्यांक लागून तो टेम्पररी सोल्युशन थंय काडिल्लें आसा. काँग्रेस वाले जो आरोप करता कित्याक आसूं शकता कितें दिसता तुमकां? प्रिंसिपल आमची ऑपोजिशन पार्टी ती सो ताका लागून तेंच्यांनी आवाज करपाकूच जाय. सो आमी रुलिंगान आसा सो आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. सो ताका लागून आमी जें काम करूंक जाय. परतो हांव तें आनी एक सांगीत आसा गजाल की जर उदक लायट आनी हेजो रस्तो जो आसा इशू जर सॉर्ट आवट करतले इम्पॉर्टंटली उदकाचो आनी लायटीचो जो त्या सायडीन रेस मागस मिल्ला भागानूय आसा आनी ह्या सायडीन सालिगांव सांगोळडा ह्याय भागाक लागता पिलेन भागाक मेजर तो हे लागता. सो ताका लागून 15 MLD प्लांट येवपाचो गरजेचो आसा. आनी 15 MLD प्लांट आयलो म्हणून जायना तुजी पायपलायन आहा ती गांवांत सगळ्याक पावूंक जाय. OHR टँक आसा ज्यो टाकयो उदकाच्यो आसा सगळे कडेन उदक पावपाक जाय. ते जर करतलो जाल्यार पायपलायन लेईंग ऑफ पायपलायन इम्पॉर्टंट सामकें. आतां आमी सकाळीं हांव आनी आमचो ZP त्या वाठारांतल्यान येताले जे सबस्टेशनाचे टावर्स आसा ते वायरी ऑलरेडी ओडून तेंच्यांनी चालू करून ऑलमोस्ट पर्दा क्रॉस जालेले आसा. सो म्हाका दिसता हे सगळो फायदो आसा फुडें सगळो आमच्या गांवांक आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक आमच्या नेबरींग कन्स्टिट्युएन्सीक आमकां सगळ्यांक जातलो. सो ताका लागून जे म्हणजे जर कितें काम करतलो थोडेशे त्रास जाता परत्या फुडें म्हणटा पूण आमी जाता इतले म्हणजे उपाय आतां दामण ना जाल्यार कॉन्क्रीट घालून सो कितें तरी उपाय करून आमकां हें केलो. तुमी मुद्दम वता आसतना जर पळयत जाल्यार स्ट्रेचांतल्यान जर तुमी गेले तुमकां दिसून येतलें की तो स्ट्रेच आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ते कॉन्क्रिटींग चालू आसा. पेवर्स आसा ते म्हणजे परत फोडटले म्हणजे आनी थोडे उरला पेवर्स आसा न्ही ती आमचे कडेन क्वॉन्टिटी आसा. पेवर्स एक असो हे आसा की घातलो जाल्यार आमकां आनीक खंयचो फुडें मागीर घालपाक जाय घालपाक मेळटा. सो मागीर पावस सदूच काडून ते प्रॉपर हॉट मिक्सिंग रोड करता.